आयफळ बरोबर करता ज्याच्या तोंडातल्या बरे शब्द केन्नाच नसता अशा मंत्रीन ही भीक म्हटली असले शब्द आम्ही केन्नाच वापरना आम्ही केन्नाच कोणाक आपोवन ते दिना समज गरजुवंत आसता तो गरजुवंत खंयचे तरी पंचाक सरपंचाक घेवन किंवा आमचो कार्यकर्तो किंवा फाल्यां मिडिया किंवा ते खंयच्याय पत्रकार वार्ताहर अशे मनीस जेन्ना कोणी घेवन येता ताका हातभार लावप आनी जाता आसत जाल्यार ताका मदत करप हें सदांच आमचें घराण्याचें कर्तव्य आसा आनी त्या घराण्याच्या कर्तव्याक लागून ट्रस्ट जावन स्थापन केला ताच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोश्टी करता थंय पॉलिटिक्स अशें कांय नासता पूण ज्याच्या तोंडांत सदांच अपशब्द आसता बरे शब्द म्हणटा ते ताणें केन्नाच वापरूं ना अशेंच मनीस कित्याय कितें ह्या लोकांक उलयता कितें भीक मागता म्हणटा कोण लाचार जाला म्हणटा कोण लेमटे जाले म्हणटा हे शब्द मुख्यमंत्र्यान आयकुपाक जाय मुख्यमंत्र्यान हेचेर विनयमय करपाचो आसा आमी हाचेर सुतोवाच करून कांय अर्थ ना मुख्यमंत्र्यानूच जर दोळे धांपून रावलो जाल्यार ह्यो गोश्टी अश्योच घडत रावल्यो आनी शेवट सरकाराचें नांव पिड्ड्यार जातलें कारण कालच जी एस टी मिटिंगेंत एका मंत्र्यान गोंयचें नांव पिड्ड्यार केलां आज दुसरो मंत्री जो आसा तो गेले चार वर्सांत ताणें कितले फावटी वार्ताहरांक मिडियाक इंजिनियरांक खुद्द आमदारांक खुद्द कॅबिनेट मंत्र्यांक कितले फावटी अपशब्द वापरल्या हें मुख्यमंत्र्यान पळोवचें आनी योग्य निर्णय ताणें घेवपाचो आसा काल जर टॅक्सीवाल्याचेर जे टॅक्सीवाले खरेंच त्रासांत पडल्या तांचेर जो उलयला ते शब्द जर आयकत जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान नक्की ताचेर विचार विनिमय करपाक जाय आनी योग्य ताकीद त्या मंत्र्याक दिवपाची आवश्यकता आसा.